படிங்க படிங்க Staff members, Mashimuta and to my sister, as a sister, I invite you all to also come along with us as we enter into the innovative devices.
ना प्रोग्राम आगे बर ना रे मैं सगले भूमान दिशा लगी हंगासर भाईन प्ला खा तो यूं भाई जा थिंग थिंग भर आमचे मदे आसा एक्स जेड पी आंतन सिल्वेरा ताचे लागीर मागता मातशें मुखार यो बर हे वेळार इश्टानो आमी हो ब्लॉक रिलीज करतले सॉरी सगळ्यांनी मोठे अंताडी मारचे न्यू इनॉग्रेशन घाला ना पंचायत आज आमी सेंट लॉरेंस आगासाई ही पंचायत घर आसले एग्जिस्टींग ते आमी आमचे आगासाई विलेज पंचायतीन हे आयज रिनोवेशन करून घेतला आनी आयज ताजे इनॉग्रेशन जाल्ले आसा आनी आयच्या खुशालकायेच्या दिसाक आमचे आगासाई सरपंच बाय एमी फेर्नांडीस आजो आयज जल्माचो दीस जावन आसा आनी ह्या खुशालकायेच्या दिसाक हे जल्माच्या दिसाक ताणें आपणें खरेंच यंग एंड स्ट्रॉंग एंड डायनॅमीक सरपंच सॉफ्ट स्पोकन सरपंच बाय एमी फेर्नांडीस ताणें आपल्याच्या हातान ही सरपंच पंचायत घेतली आनी ताज्या मतीन येयलें जेन्ना आमी सरपंच आहले 1997 हांवूय सरपंच जालो म्हाज्या फाटल्यान जायते सरपंच जावन गेले आयज 2021 जालें कितलीं वर्सां जालीं आयज 23 सुमार वर्सां जातलीं 23-24 इयर्स सुमार आमी पॉलिटिक्सान येयले तेन्ना आमच्याय मतीन आसलें आमी जेन्ना हांवूय सरपंच आसतना हांवें लँड एक्विजिशन सुरवात केल्ली हिंगाच आमी जमीन एक्वायर कोत्ताले शेतांत जे फ्रँक पाल्ल्या वो ते पाल्ल्या फॅमिलीचे
आमी पैसे लागून भरलेले त्या टायमार, पूण लोकांचे ओपोजिशन येयले, लोकांची आमची शेतां मातशी पिड्ड्यार जातली, आमकां मेवपाक ना म्हणूंक लागले रोवपाक, तेणी आमी लोकांचे इंट्रस्ट येयलो आनी आमी ड्रॉप केले. फुडें आमी आमचे जी चर्च आसा कॉम्फ्रारिया, तेणी आमकां चर्चीन 5,000 जागो गिफ्ट डीड केल्लो. आमच्या सुलाबाट हे वाड्यार आमकां तें बांदपाक जाय आसलें, पूण कांय कारणाक लागून कांय इश्यू आसले, तेजेर आमचें तें पेंडींग उरलें. जेन्ना आमचें एमी आतां सरपंच जालेलें आसा, तेजे मतीन येयलें हें सारकें पंचायत घर आसा तें सारकें डायलिपेटेड कंडीशन आसा म्हूण तेजे मतीन येयलें. आनी जेन्ना सरपंच म्हाका कडेन येयलें प्रोपोजल घेवन येयलें, आपूण हें पंचायत घर मोडलेलेंशें दिसता, आपूण तें रिनोवेट कोत्ता. तेज्या बरोबर आमचो इश्ट बाब विल्सन येयलो. विल्सन म्हणूंक लागलो आपूणय प्लॅनींग कोत्ता आनी कशे भाशेन ही पंचायत घर बांदूंक सोदता करूंक सोदता तें आपूण तुमकां प्लॅनींग दिता म्हूण. तेणी प्लॅनींग केलो आनी तांणी आमची कॉम्फ्रारीची प्रॉपर्टी आनी तेंची NOC घेतली आनी सुरवात केली. काय बरें आयज सोबीत आनी सुंदर हें घर आमकां मेवलेलें आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचे बाय एमीच्या अंडर. हांव ताका काळजांतान शेबासकी परबी दिता, कित्याक जल्माच्या दिसाक तेणें आमकां सगल्यांक आक्षिकारांक खुशाल दवरले आनी आमी सगल्यांनी ताका एप्रिशिएट करपाची गरज आसा. आख्याच विलेजसान खंयचेच कसलेच वायट कोणेंच धरनासतना ताका आमी एप्रिशिएट करपाक जाय, शेबासकी दिवपाक जाय, काँग्रेचुलेट करपाक जाय, कित्याक ताजे अंडर हें काम ताणें केलां. ताजो मिस्टर आसा आल्फ्रेड आपीट आमी म्हणटात, ताणें हें तें कसलेंच काम जावपाक कोणाचोय आतां आसपाक जाय, ताणें जायते त्रास काडून ही ताणीं बांदलेली आसा. कोणें जरी आमकां हे पंचायतीक स्पॉन्सर केलेले आसात, स्पॉन्सर आल्फ्रेड फेर्नांडीस आपीट, हांवें तांकां म्हाजे मदत हांवें तांकां कितेंय केल्लें आसात. बेनी सिल्वेरा भाव म्हाजो, एलन सिल्वेरा म्हाजो आमचो नेफ्यू, तांणी ताका सपोर्ट केला आनी जायते जाणांनी हिंगा सपोर्ट केलेलो आसा. हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा, शेबासकी दिता, कित्याक तुमचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालचो. आनी बाय एमीक आमी काळजांतान शेबासकी दिवया परत. विलेजस कोणेंय कितें वायट कितें आसा जाल्यार सगले युनायटेडली रावन आमी काम करया. तुमकां ही सरपंच पंचायत मेंबर सगले वांगडाक आसात, केन्नाच कोणाकूच आमच्या आक्षिकारांक दुखोवपाक ना. कसलेंय कितें आसली जाल्यार ही पंचायत एकवटान रावन ही कामां तुमची करून घेतली. फुडें आमचो प्रोग्राम आसा, आमी थिंगा उलयतले. काळजांतान तुमकां हाजीर आसलेल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचेर आनी सगले आमच्या विलेजसान आमी ताका एप्रिशिएट करपाक ताका तुमकांय मागता. आयज म्हळ्यार म्हाजो बरो खुशालकायेचो दीस हो. आयच्या दिसा हे आमी पंचायत घर गांवचे थंय सोबीत नेटोवन हाडले आनी सगल्यान म्हाका आदार दिलो हिंगा हे फुडें व्हरपाक घराक लागून. सो तांकां हांव काळजांत सांग देव बरें कर म्हणटा. मागता सगल्या लागीं बसूंक आनी आमचे भोमानेस्त आसा ताणें मातशें मुखार सरूंक. तुमकां बसका आमी दवरलेली आसा. हांव मागता आमच्या सरपंचान मातशें एस्कॉर्ट करूंक आमचो MLA गांवचो मिस्टर फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनी ताचे बरोबर आसा मिस्टर दाकू मडकयकर. केक कट करता लेंचर, केक कट करता लेंचर भायर. मेंबर्स आसा ती मातशी मुखार सरत, आमी तुमकां बसका दवरलेली आसा.
आमचे मोदे आसा आंतोन सिल्वेरा ताचे लागीं म्हाका मातसो मुखार येवं हांगासर बसून फेलिक्स रॉड्रिक्स आनी एक्स सरपंच साल्वादोर डायस मातशें मुखार या तशेंच एक्स सरपंच कोण आसा जाल्यार मातशें मुखार सरात हांव तुमचे लागीं माफी मागतां आनी तुमकां ओडको ना कित्याक हांव गांवांत वास्कोचो पूण आसात जाल्यार मातशें मुखार यात बरें इश्टानो सुरवातेक हो कार्यक्रम सुरू करूंक हांव जाणा आमकां गोंयकारांक म्युजीक बरें दिसता आयज सरपंचाचो बर्थडे सो आमचो बाव जॉर्ज गोन्साल्वीस आतां एक कांतार म्हणटलो तुमकां सगळ्यांक कळूंक सरपंचाचो बर्थडे म्हूण कांताराचें नांव हॅपी बर्थडे आतां एलेन सिल्वेरा मातसो फुडें येवन बसो कोशीर मोरोन गायता काळजां इसो आयचो खुशाल कायचो सोगटा गासूर एकठांय जाल्या सोमाचो दीस म्हूण सरपंचाचो कोशीर मोरोन गायता काळजां खुशाल कायेचो सुगोडा गासूर एकठांय जाल्या जोल्माचो दीस म्हूण सरपंचाचो जोमाचो दीस तुजो जोमाचो दीस तुजो आसून केळोन सोदां सारचो जोल्माचो सर्वतोणी तर मदर मारल्यार उदरगत आमकां दिसून येता विस्फोटी सकाळ फुडें उठोन एमी सरपंच गांवच्या वावराक लागता तर भोंवतणी तर नदर मारल्यार उदर गोता आमकां दिसून येता विस्फोटी सकाळ फुडें उठोन एमी सरपंच गांवच्या वावराक लागता जोमाचो दीस तुजो जोमाचो दीस तुजो हाचो खेळोन सोदां सारचो जोमाचो सरकाय दाखोवन घोडये भितर सुदारो केले आपशी गांवान देवाना फी बेसावणां गावून सगळ्याच्या नांवान उशार कायदा करून घोडये भितर सुदारप केले आक्षी गांवान देवान आपली बेसावां घालून मागतात आमी सगळ्याच्या नांवान
मनोज बाब आनी ह्या वेळार इश्टानो कसलेंच काम देवाच्या नांवान सुरू करीत जाल्यार हें रोखडेंच बरें जाता. हांव मागतलो आमची एकली भयण आमकां मागणें करूंक आदार करतली मातशी मुखार सरूंक. तुमी इश्टानो सगळीं उबी रावता आनी ओगेपण मातशें सांबाळचें. मोगला बापा पुत आनी पवित्र तुया म्हज्या मगाचे मये हे ते वेळार तुका वार्का दिता वाकांच्या मगला चेसू हे सोबीत वेळा आनी दिसा पासत म्हज्या मगला चेसू इतली वर्सां तुवें ताका राखली आनी सांबाळली तुजी कृपा सायबीन मांय ताचेर घातली